the AOB जे असते the business firm to discuss proposals आमचे वॉर्ड डेव्हलपमेंटा खातीर बहुतेक कावन्सिलरांनी घातलेले आसा आनी म्हाका दिसता ते येवपाची आनी फुडें व्हरपाची गरज चड आसा. सो we are putting forward the proposals of the councillors. So propose. Yeah. This is reconvene meeting. Any other matter त्याच्यावर पास करून झालं तर Those are raising. कायदा वाचून बरोबर कायदा वाचून उलयतना गांव रेड म्हणून नाका आमी तुका रिस्पेक्ट तुका जेणे उलयता गांव रेड म्हणटा तो जेणी रॉंग उलयतना सारकें तुका रिस्पेक्ट दिता बरोबर हांव तिका क्वेश्चन करता शिवाय हांव तुका सांगता बरोबर आसा पण तेणी आन्सर दिवपाचें तूं दिता आमी तुका रिस्पेक्ट दिता पण ते उलयले राव बेटा कितें सांगताय राव रे अशें म्हणून नाका हांव तुका रिस्पेक्ट दिता. Under section 78 तितून under 14 section reconvening meeting जेन्ना आमी कॉल आउट करता तांकां म्हाका दिसता 7 दिसाची आमी हे करून रायट इन एडवान्स आमकां सगळ्यांनी इंडिकेशनां घातलेली आसली आनी तितूनसून ताका कोरम रिक्वायर्ड ना फॉर द reconvening meeting एज पर दॅट क्लॉज इन द म्युनिसिपल ऍक्ट. एओबीची जे आमचे आसा आनी जे कावन्सिलरांनी आपल्या कामाचे घातलेले आसा तेजे डिस्कशन करून जे ठराव घ्या तितकेच महत्वाचे आसा. इट इज अ पब्लीक इश्यू. वी आर वेटिंग फॉर गिविंग द सर्वीस टू द पब्लीक फ्रॉम द वॉर्ड. वॉट इज द प्रपोजल्स आमकां हांगा येयल्ले आसा म्हाका दिसता तेचे आमी ते कन्सिडर करप तितकेच महत्वाचे आसा. ही कामां वॉर्डाची जावंक जाय. म्हाका दिसता आशिर्वाद खोर्जेकरांचे हांगा एक प्रपोजल आसा. Request to take up the work of beautification of the space in front of Rotary Garden and Dattawadi. इन्स्पेक्शन करून तांकां आमी सगळे डिटेल्स मागयले आसले थ्रू PWD आनी ट्रॅफिक त्या प्रमाणे तेंच्यांनी हांगा सबमीट केल्ले आसा. आमचो दत्तावाडी रूट आसा जंक्शन जो आसा एक दत्तावाडीची सकयल वयता जे झेवियर कॉलेज आसा आनी आमच्या टुवर्ड्स म्हापसा म्युनिसिपालिटीचो जो किस्काट म्हणटा तो जंक्शन आसा PWD कॉलेज आसा. And I think all technical staff they were there for this. You can highlight on the forum ना forum ना हे जे मीटिंग पास केला म्हणजे ऑब्जेक्शन असं म्हणाल ओके कित्याक वॉर्डाची वर्काची आमी ऑलरेडी फोरम जावन ना आनी मीटिंग पास केल्या म्हणजे ऑब्जेक्शन इन रिकन्व्हिनिंग मीटिंग under section 78 to 14 it in there. So the proposal ward work should not be delayed. It is in the public interest. I think which was a long back pending. Almost 18th of 30 October हे जे गोष्टी जावपाचे आसले. Almost we are delayed and I don't want to put the people in trouble for work. आणि under this म्हाका दिसता जर हे केले तर लोकांच्या खातीर ती कामां सुरू जावपाक मदत जातली. With the help of reconvening and jota forensic गरज ना and it is already been mentioned in the municipal act. हे जे केले असेल this is for the public work for the ward work we are sanctioning and with this I am ending this meeting. We have a saving about 45 lakhs saving up. So this money can be used for solid waste. Some of the we should only and the image is basically utilized it very fast. Otherwise, we will take their money. This is the issue. So 45 lakhs we can use somewhere by 2 proposals that we have. Compost fish pond at the plant. And then we said so it can be used to reject chemical transfer to the कावन्सिलर्स त्यांनी हेची जबाबदारी घेवन रिजायन करपाचें अशें हांव मागता. त्यांनी हेजो आपल्या हेतून म्हणजे जर 12 जाण वॉकआउट करतात आनी आयज 5 जाण कावन्सिलर प्रेजेंट जातात तेच्या ऑर्डिनरी मिटिंगेक जाल्यार तिनी कावन्सिलरांचो कॉन्फिडन्स लॉस्ट केल्लो आहा. तेची रिजायन करपाचें. बी प्रुडंट पॉलिटिशियन जावं इलेक्टेड
तेन्ना आपलेच कावन्सिलर जे तुका त्या खुर्चेर बसयता तेच उठून भायर वयता आनी तुका जर सपोर्ट ना कावन्सिलान एक जेन्ना 550 लोकसभांचे मेंबर आहा तेन्ना एक कमी पडलो जाल्यार गव्हर्मेंट पडटा आनी हांगा लज नासलेल्या भाशेन खुर्ची ऑक्युपाय करून कॉन्फिडन्स नासतना हांगा कंटिन्यू केला हेंच्यांनी. हांव फक्त एकूच एडवायस दिवंक सोदता आमच्या प्रेझेंट चीफ चेअरपर्सन आसा पळय तिका हे जे एक्ट आसा पळय तिने प्रॉपरली वाचचे 2 दीस घेवन वाचचे फाल्यां रिजायन जावनूय तिने वाचल्यार जाता कित्याक तिने ह्या एक्टाचो सारको विश्वासघात केला. हे जेन्ना आमी निवडून आयिल्ले पळय तेन्ना आमकां थंय शपथ घेता आसतना एक एक्ट हातान दिल्लेले. फर्स्ट टायम जेन्ना मिटींग कंडक्ट केली तेन्ना तिचे 12 रुलींग कावन्सिलर सुद्दां जाण सगळे जाण मेळून 12 जाण वॉकआउट केले कित्याक तिने म्हापशेकाराचेर अन्याय केलो इनलिगली. जेन्ना मिनिट्स कन्फर्म नासतना तिने गांवा भायले लोक कामाक घेतले. आमच्या म्हापशान यूथ कितलो बेकार आसा. सगळे कावन्सिलरांक ते लागले की आमी म्हापशेकारांक जॉब प्रोवायड करूंक शकना. ही जाय तशी फाटल्या दारांसून आपली कामां करता आनी आयज तिका तोच इनलिगल एक्ट फुडें व्हरपाक जाय म्हणून आयज तिने कोरम नासतना मिटींग घेतल्या. 4 जाण कावन्सिलर म्हणजे रुलींग कावन्सिलर सुद्दां हाजीर ना म्हणजे ह्या डिसिजनाक तिका कोणूच साथ दिना. 2 एक्स चेअरपर्सन हाजीर ना. 2 एक्ट आनी तशेंच तेजे रुलींग ओपोजिशन सोडून रुलींग कावन्सिलर खंय आसा काय म्हणून तुमी तिका मिडियाक विचारूंक जाय आशिल्लें. आमी ना ती ना तिचे कडेन आसा न्हू कोरम रुलिंगाचो तो कित्याक ना आयज तांकां सगळ्यांक हिजे वयलो विश्वास गेल्लो आसा आनी ती फाल्यां पळय ती फाल्यां ह्या आमी कोर्टाक वयता तिका कळटा ती फाल्यां रेजिग्नेशन दितली बाप माय वर्ड दितली ना जाल्यार तो तेज्या प्रमाणे मिटींग कंडक्ट जावन रेझोल्युशन पास जाता. ही अत्यंत शेमफूल गोष्ट की इतलो ऑफिसर हायर रँकाचो मनीस हे एडवायस दिता आनी तेच्याकूनय वर्स लज दिसपाक जाय आमचे चेअरपर्सन आनी वायस चेअरपर्सनाक कित्याक तो एडवायस दिता. कोणूय ऑफिसर आसूं कोणूय मनीस आसूं तेंचे चुको येता. इंटरप्रिटेशन ऑफ लॉ कितें आसता तें चुको येता. म्हटल्यार इतली कितें म्हणटा इलिटरेट एज्युकेटेड लोक हांवें केन्ना पळोवंक ना की आपूण पयलीं बूक उगडोन सेक्शन वाचना आनी हो एक्ट जो आसा न्हू हो आमकां सगळ्यांक हेल्प करपाक आनी बिजनस हांगा एडमिनिस्ट्रेशन म्हापशाचें करपाक आसा. ह्या लास्ट 2-3 वर्सां आनी एस्पेशली हे लास्ट 1 वर्सान करंट जी चेअरपर्सन आसा तिच्या अंडर हेज्यो फाळ्यो करून उडयल्या. सगळ्या म्हापशाच्या लोकांनी पळोवचें की ऑफकोर्स चॅलेंज करतले हे अंडर दीस जर ती डिलिबरेटली इलिगल एक्ट करतात जाल्यार ती लायबल जाता डिस्क्वॉलिफिकेशनाक. सो तिका डिस्क्वॉलिफिकेशन करपाक आमी घालतले आनी तेज्या वांगडा कोण प्रपोज आनी हें करपाक उरता. जेन्ना खंयची मिटींग रिकन्वीन जाता एट अ सर्टन पिरियड आनी म्हाका दिसता त्या रिकन्वीन मिटिंगेन कोरमाची गरज नासता आनी ही गोष्ट जेन्ना सांगलेली आसा अप टू द लिगल एडवायजर्स म्युनिसिपल एक्ट जर फटी जाता जाल्यार तेचे शिवाय दुसरो हे कांयच उरना. अंडर 78(14) जो क्लॉज आसा तितून रिकन्वीन जी मिटींग केलेली आसा तितूनय केली ना. त्याच्या खातीर जे केलेले आसा जे ते ठराव आमी हांगासर आज घेतलेले आसले ती पुटअप करून आमी त्या पद्दतीन आमी घेतलेले आसा. वॉर्डाची कामां पेंडींग आसली आनी AOBचेर येयल्ले आसले. म्हाका दिसता मेन जे अजेंडाचे पॉयंट्स ते ऑलरेडी जाल्ले आसले ऑलमोस्ट खरे तर लास्ट मिटिंगेनूच मेन अजेंडाचे सगळे पॉयंट्स आमी कवर अप करून तेची डिसिजनां जाल्ली आसा. AOB इज अप टू अस वेदर टू टेक ऑर नॉट टू टेक. पण तितून थोडी डेव्हलपमेंटल वर्क जी आमच्या वॉर्डाची उरलेली आसा त्याची जी लिस्ट असली काउन्सिलरांची ती पेंडींग असली आणि ते डिक्लेरेशन इम्पॉर्टंट असते की मिटींग ती सोंपोवपाची आणि ती पूर्ण ते काम जावंक जाय ह्या हितून असते रिकन्व्हिनिंग मिटींग अँड दॅट इज ओनली द अजेंडा वॉज अंडर एनी अदर मॅटर दॅट इज ओनली द AOB असते. महत्वाचे कितें पॉयंट आसले महत्वाचे पॉयंट म्हणजे प्रत्येकाचे 20 काउन्सिलर प्रत्येकाने आपापल्या वॉर्डाचे जी कितें तक्रारी असल्यो कितें तांकां गरजेच्यो गोष्टी असल्यो तेंच्यानी ऑलरेडी पुटअप केल्ली आसा आणि हे खरें ही गोष्ट आमची 30 ऑक्टोबरच्या हितून जाल्ली आसा. तर म्हाका अशें दिसता 30 ऑक्टोबर टील डेट आज तारीख कितली आली ऑलमोस्ट 3 months वी आर लेट इन टेकिंग द डिसिजन्स. आणि म्हाका तर अशें दिसता की जेन्ना ही प्रपोजलां घातलेली आसा जो पर्यंत हांगासर ती पुटअप जायना तोपर्यंत प्रत्येक वॉर्डाची कामां एक दीस असो वाडत गेल्लो आसा 3 महिने जर लोक सफर जाता त्यांची कामां जर उरता बिकॉज ऑफ दीस मिटींग खंय तरी आमी त्या लोकांचेर आमी तेचेर अन्याय करता. आणि म्हाका दिसता त्याच्या खातीर आज तो पॉयंट AOBचो जो आसलो तो मुद्दो उखलून आमी आज ते हांगासर ते पूर्ण ते व्हरपाचो प्रयत्न केलो जेणे करून लोकांची प्रत्येक वॉर्डांतली कामां ही सुरू जातली. आता 3 नगरसेवक आसलो तेंच्यांनी उलयतना म्हटलां की जो कोरम आसा पळय आनी
जावंक ना आनी तुमचे सत्ताधारी गटातले कोणी नगरसेवक उपस्थित नासले अशें आसतना जी आयची बैठक जाल्या ती इल्लिगली आसा तुमी रिजायन जावचे कितें प्रतिक्रिया कितें आसा ना प्रत्येक फाटी एडवायजीस अशेंच येतात जी कामां करतात कायद्यांनी तेंचे दाखोवचे इल्लिगल हो शब्द इतको सोंपो आनी इतको स्वस्त जाल्लेलो आसा प्रत्येकाची खबर आसा आनी जर म्हाका जर दिसता हे इल्लिगल काम जर ते म्हणटात आनी तर ते पब्लिका खातीर जर हांव इनिशिएटीव जर घेवन करता सो तांकां म्हणपाक तेंचें तोंड कोणूच बंद करूं शकना आनी म्हाका तर अशें दिसता की ह्या अशा दुही खातीर आनी अशा हेच्या खातीर लोकांचें नुकसान कित्याक करूंक जाय and nobody has got the right to say that कोणी केन्ना उठपाचें करपाचें that I will also decide कित्याक हीच गोष्ट म्हाका केन्नाय करूं येता आसली पण लोकांचें नुकसान करून करपाचें ना आनी जेन्ना हें केल्लें आसा की बाबा तुमकां जाय प्रत्येकाचो रोटेशनल पिरियड आसता प्रत्येकाचो एक कार्यकाळ आसता म्हाजोय कार्यकाळ फेब्रुवारी पर्यंतचो आसा हें म्हाकाय ठामपणान खबर आसा त्या हितून मॅक्झिमम म्हाजे कडेन कितें जातलें ताचो प्रयत्न हांव जरूर करतलें शेवट पर्यंत हांव म्हाजो टायम अप जाय सर हांव म्हाजें कितें आसा ते लोकांचे कडेन हांव खंय तरी लोकांचे देणेकरी आसा जेंच्यानी एज अ रिप्रेझेंटेटीव आनी खंय तरी जबाबदारीन म्हाका हांगासर हे केल्ली आसा आनी सगळ्यांच्या मदतीन आतां पर्यंत आमी कामां जी केल्ली आसा म्हाका दिसता तेन्ना कोणाचो वादविवाद नासलो कारण प्रत्येकाच्या वॉर्डाची हांवें कामां केल्ली आसली सिन्स द डे आय एम इन दीस चेअर तेन्ना हांव कोणाचो प्रश्न येवंक नासलो तेन्ना खंयसर कोणाक दुही दवरून आमी हें करूंक नासले हा मतभेद आतांच कित्याक आनी तितून लोकांचें नुकसान करपाचें म्हाका रायट ना म्हणून जेन्ना हांव खुर्चीचेर आनी ह्या खुर्चीचो मान दवरून आसा डेफिनेटली आय वील स्ट्रगल अँड आय वील फायट टू गिव द सर्वीस बाय गिविंग सच मिटिंग्स अँड रिझोल्युशन्स टू डू द वॉर्ड वर्क अँड टू हेल्प द पीपल मॅडम प्रत्येक वेळी नगरसेवक तुमचेर आरोप करतात कितें कारण आसूं शकता कितें दिसता दॅट इज तेंचो ती छंद जाल्लो आसतलो कित्याक जेन्ना तुमी नगरसेवक किंवा नगरसेविका ह्या नात्यान हांगासर येता म्हाका दिसता तुमचो फोकस आसूंक जाय द वर्क खंयचीय गोष्ट मतभेद आसता खंयचे तर तुमचे खंय तरी हट जाता पण तो विशय परत परत हाडून त्या खातीर आपल्या कार्याक अडथळे हाडप दुसऱ्यांच्या कार्याक अडथळे आसून आनी शेवटी लोकांक सफर करून तेंचे अक्षरशः तमाशा करप हे तितकीच वायट गोष्ट आसा हे सुज्ञ लोकांनी हे समजूंक जाय सगळे सुशिक्षीत आसा आनी सुशिक्षितांना करून अशी अपेक्षा आसा आनी अशें पळप म्हणजे खंय तरी दुःखदायक ठरता ओपन आसचे ऑपोजिशन म्हणटा किंवा तेंचे जे आसा एलिगेशनां करची पण अशा कार्याक तेंच्यांनी आड येवची न्हू जेणे करून जनते खातीर आमी ते त्रासदायक ठरू शकता आज आमची तीच परिस्थिती जाल्ली आसा म्हापसा म्युनिसिपालिटीच्या खातीर जे कितें केल्लें आसा प्रत्येक फावटी इल्लिगल म्हणून म्हटलेलें आसा पण जेच्या खातीर जर लोकांक जर सोय करून जर तेचे येता तेचेर तेंच्यांनी विचार करून तेचेर साथ दिवप म्हाका अपेक्षीत आसलें ते मेळना